घातलेला आहे जरी क्लीन केला आनी सॉल्ट लायन दवरल तांकां सद्या थोडीशी करपा ती बाबाक सारकी क्वीक मुगे स्टायलीन जायत भाशेन कोता चिकन बीन्स सद्या आयज हांव सारकी क्वीकच सारकी इझी करून दाखयता ओके लायक जाता जाल्यार मागीर तुमी शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आतां इनग्रिडियंट्स कितें घाल ते स्टार्ट करता दाखयता चोय कॅन्डी फ्लॉस गेले शॅनन ते म्हातारी कितें म्हणटाली ताका दाखय रे कापूस कितें चोय पयले सो हाताली आमी हे शामगे तिणें गेलोलो न्हू रे खायले तेणें जाप कर रे हाय म्हण रे हाय शॅनन हाता अत लागते रे बरे हाय का बघाले हॅलो एक कोडी केले धाकले कोंबाक मेळले सो ते कोडी हांगायले आनी तेजी कोडी केल्या आनी चोय थोडीशी चिकन विंग्स हाडली ती विंग्स कोता आयज अशें करून हांवें कट केले ओके चोय अशें करून बरी क्लीन केले ती हांव पयलीं तेंकें बी कितें कितें आसत न्हू तें काडप अशें आनी बरी क्लीन केले आनी एक पाट धुयता सोम तें मीठ लायता आनी दवरता आनी चोयता कितें मसाला कोत्तो मागीर शेअर कोत्ता तुम कडेन फ्राय करपा ती हांव तेंचे हरचे बोटां कितें गे मामी ते हरच्यो हरच्यो खंय आतां फ्राय करपाच्यो दाखय तुमकां फ्राय जाल म्हणटकीर फ्राय केले तेंचे नावेली पावली हाय आतां आनी डॅडी ते हरच्यो फ्राय कोत न्हू दाखयता मागीर मेळय तुमकां आनी हेचो हाय दोगोय विंजी हे नोचय हो इगर तेरसा हाय म्हण गो आमी चोय जेता काळखान तूं काळा एमेझॉनाचेर संत हें केल्लो वॉटर पंप बॉटला घालपाक आमगे ब्रिसलरी बॉटल ना तेका बरें येताय आनी एक केला ऑर्डर 390 कितें चोय हो चार्जर तेजो ऑन करपाचो बरो येता आमको आहा हेचो पेटशें आनी हेचो हो पायप मोठी सॉल्ट लायली न्हू हांवें आतां सो इंग्रिडियंट्स दाखयता तुका हुंच हें घात तें थोडो हांव न्हू चिली पावडर यूज करतलो थोडो गरम मसाला थोडोसो हांव म्हणजे थोडी हाय न्हू ती आनी हो रेड चिली सॉस घाता जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी होचो वो 8 to 9 ऑल मिल्क सॉस म्हण हो एक घाता ओके चिली पावडर तुमकां कितू स्पायसी जाय तेंचोय तुम घालपाचें आतां हांवें न्हू हें बरें मिक्स केलां आनी न्हू हें लायन हांव न्हू तें दोता मातशें ओगोत आनी ती सॉस बी मागीर घातलें लिंबू आहल्यार तुमी लिंबू घालपा जाता आं ओके ही मुगे स्टायलीन हांव जायत भाशेन कोता बट हांव आतां ही क्वीक अशी कोता रेसिपी बाबा लागून तेका डिनराक आनी सिंपल फास्ट जाता म्हण ओके जिंजर गार्लिक बी पेस्ट घाले तुमगे चोया तुम घाले मॅगी जाय मॅगी घाले टेस्ट हांवें लिंबू नाय म्हाका सो हांवें विनेगर घायल्या वायट विनेगर तुवें देवून घालूं जाता ओके सो ही सॉस घाता मिक्स कोल्या हेचो अशें करून मिक्स कोता आनी दवरता बरें ओगोत आनी थोडो न्हू रेड कलर घायला हांवें ओके सो हिंग फ्रायींग पॅन दवरला बरें हीट कोता आनी ऑयल घाता आनी मागीर फ्राय करपाचें सो तितून ऑयल घाता थोडा शीत केले बॉटली आमले
आता विंग्स फ्राय कोता आणि मागी मेळ तुमकां समते डिनर कोताय तोरा शीर केले बॉटली आंब्याचे बॉटल मँगो जाणाय तुमी न्हू देव केले आनी शेनोनागे म्हणटा डिनर हांव म्हणटा म्हणजे तेश करून हांव रातीची येयना सो बेस्टे रायट ओके मागीर मेळटा सो इंजेक्शन मात ते नर्स ही आणि हेच आहे मामी आई मुळे घे जाप करूये केशाई जाम बसो ना हे आता मातशे पांय वयर काडून बसले आतां येयले तेंगे थिंगा पयलीं थिंगा आतां उठले आनी आतां विडियो एंडींग येता सकाळींचो ओके भयणी थिंगा आयना सो मागीर विडियो लायक जाता जाल्यार शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कळे आनी सांगाय म्हाका विडियो केस आहलो तो आतां सीन कित कोते शूट कोतले आनी मागीर मेळटलो विडियो ओके सो do like, share, comment and subscribe to my channel. Okay, till then bye, take care, love you, see you in my next vlog, bye.